नमस्कार. मडगांवां सद्या एका विशयाचेर सद्या मोठी चर्चा चालू आसा, ती म्हणजे मडगांवचें गार्डन. तर त्या मडगांवच्या गार्डना बद्दल सांगपाक म्हळ्यार तें एक अशें मॉन्युमेंटल तो आमचो स्ट्रक्चर जावन आसा मडगांवचो. जशेंच पणजे जशें चिल्ड्रन पार्क, तशेंच मडगांवचें आमचें गार्डन. म्हाका याद आसा, आमी ल्हानपणान स्कुलांतल्यान शाळा सुटली, सांजचो अभ्यास बी करून मागीर आमी सांजचे आमचे जाणटे आमकां गार्डनान व्हरताले फिरपाक. झोपाळ्याचेर म्हण खेळ्ळे. मागीर म्हाका याद आसा, हांवें तें बदकां सुद्दां पळयल्या एका तेंपार. एक दोनूच कशीं आशिल्लीं. कोण म्हणटाले हांगा भरपूर बदकां आसलेलीं म्हूण पयलीं. सोड, तो विशय ना. पूण सद्या त्या विशया बद्दल सांगपाक म्हळ्यार आमचें जें गार्डन जें आसा तें मडगांवान आनी अशें गार्डन ना. आनी अशी व्हडली अशी जी एरिया जातून खूब झाडां आसा, तातूंत आमकांच ऑक्सिजन मेळटा. झाडांच आमकां ऑक्सिजन दिता. रातचो सुद्दां जर केन्नाय सायडीच्यान वचत, गार्डना कडल्यान वचत जाल्यार बरी थंड वारें मेळटा, कित्याक ती झाडां आसा म्हणून. आनी सद्याच्या काळान जेन्ना आमी म्हणटा ग्लोबल वॉर्मींग जालां, हीट वाडटा, तेन्ना तरी झाडां ऑर रादर गार्डन, लॉन अशी जी ग्रीनरी आशिल्ली जी जागो आसा ती ताजेर कितें बांदकाम करप, हें करप, ताजेर आमी विचार करूंक जाय. तें करचें न्ही. कित्याक दिसान दीस हीट वाडटा, दिसान दीस गरमी जाता. सो ताका एक गार्डन नाल्यार खंय झाडां आसत जाल्यार आमकांच थंडसाण मेळटा त्या गार्डनाची. आनी त्या खातीर आनी पदाधिकाऱ्यां कडेन हांव मागतां, मना पासून मागतां की तांणी तांचो जो रिडेवलपमेंटाचो जो तांणी विचार केला तो तांणी ताजेर परतो विचार करून तें करचें न्ही अशें पळोवचें. कित्याक आतां आमी त्या गार्डना कडेन पळयता एज अ मॉन्युमेंटल स्ट्रक्चर. आमकां आमच्या जाणटेल्यांनी सांगिल्लें की बाबा तें तेन्ना गार्डन आशिल्लें म्हणून. आनी आतां आमच्या फुडल्या जनरेशनाक तरी तें दिसूंक जाय. सो त्या खातीर एक ल्हानशी मागणी की ते गार्डनाचेर कितें रिकन्स्ट्रक्शन कितें आसा तें ताजेर मातसो विचार करचो. कसलेच कोणाक कितें वायट दिसता कितें दिसलें जाल्यार हांव सॉरी म्हणटा. कोणें कसलेंच वायट मानून घेवचें न्ही, पूण हाजेर एक विचार करपाची गरज आसा. इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा.